हांव रमाकांत गांवकर एक्स सरपंच आनी पंच मेंबर आतांचो किल्लपाल दाबाळ पंचायत. फाटले दिसांनी जे ओपा न्हंयक आसा खांडेपार रिवर, ती रिवराक गडूळ पाणें मोठ्या प्रमाणान येता आनी तें गडूळ जाल्ले कारणान लोकांच्या हेल्थाचेर मोठ्या प्रमाणान परिणाम जाता. हें उदक खंयच्यान येता हें आजून पर्यंत यंत्रणाक सोदून काडूंक शकना. पूण आमी किल्लपाल दाबाळ पंचायतीचे पंच मेंबर, म्हाजे वांगडी भानदास गांवकर आनी इतर पंच मेंबर आनी एक गांवकरी एक 6-7 जाण वचोन आमी पाहणी केली. तेन्ना आमकां पाहणी करतले दिसून येयलें की कश्टी ह्या जाग्या वयल्यान थंय मोठ्या प्रमाणान उदक न्हंयक वयता आनी सांगेंतल्यान जे कायलें जे न्हंय आसा ते न्हंयतल्यान ते खांडेपार न्हंयक येता आनी जेणे करून हें उदक सामकें फिल्टर सुद्दां जायनासतना लोकांक तें डायरेक्ट सप्लाय जाता. आनी तुमकां खबर आसा गोंयान मोठो फाटल्या 8 दिसांक मोठो इश्यू जालो की सगळ्या कडेन सावथ गोवा आनी पणजे सारके शहरान सुद्दां गडूळ पाण्याचो पुरवठो जाता, जेणे करून लोकांच्या जिविताचेर मोठो परिस्थिती बिकट येयल्ली आसा. आतां थोडे जे आसा आपूण NGO म्हणटा आनी कोणाकूच लोकांक विश्वासान घेयनासतना आमच्या एरियेक येता आनी कोडली मायनी वयल्यान उदक येता म्हणटा. सांगपाचें म्हणल्यार कोडली मायनी वयल्यान तशें उदक येयना, कारण जी आतां पायपलायन तेणी दाखयल्ली आसा ती पायपलायन मे म्हयन्याच्या पयलीं जेन्ना वॉटर लेवल जेन्ना उदकाचो कमी आसलो त्या टायमार थंय पंप लावन तें उदक तितूंतल्यान न्हंय सोडटाले, जेणे करून जे दिसाक उदकाचो तुटवडो आसलो तो भरून काडपा लागून. पूण आतां सद्याक कंपनी काय बंद आसा, मोटर काय थंय लायल्ले ना आनी थंय जनरेटरूय ना आनी लायटीचें सिस्टम ना आनी कामगारूय ना. अशें आसतना कोडलेच्या मायनिंगाचें उदक येता अशें म्हणून NGO परत टीव्हीचेर दाखयता माध्यमांतल्यान. तेन्ना हें फट जावन आसा. तुमी ताजे पळोवणी करपाची अत्यंत गरज आसा आनी हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटाक आनी WRD खास करून की तुमी तेजी सामकें पाहणी करून हें बेगीन बंद करचें. आमी जेन्ना पाहणी केली तांकां आमी 2 दिसांचे टायम दिल्लो, पूण 2 दिसां टायमान 1 दीस तिणी कंटिन्यू उदक सोडूं ना. त्या टायमार उदक सामकें निवळ आशिल्लें आनी आतां परत हे 2 दिसान परत मोठ्या प्रमाणान सोडपाक चालू केल्लो आसा. तेन्ना हांव म्हणटा तेजेर खंय तरी गव्हर्मेंटान एक्शन घेवची आनी लोकांच्या हेल्था कडेन हेल्थाची जी काळजी आसा ती घेवची. कारण लोकांक खूब कडेन खूब हे वटच्यान दुयेंसां जाल्लीं आसा, कोणाक लोकांचे कॅन्सर वाडले आसा, कोणाक डायबिटीज जाल्ली आसा, अशें म्हणजे लोक त्रासान आसा. तरी आसतना तुमी अशें तर उदक सोडटा जाल्यार लोकांच्या जिवाचेर तुमी खेळटा अशें आमकां दिसता आनी आमी हें तुमकां केन्ना करून दिवचें ना आनी आमी ह्या आस्थापनाचेर समज जर हें जायना जाल्यार आमी मोर्चा व्हरतले.